M&E, that would be M&E. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Asa yegas, sakamu
બાપો છે અને પુત્ર છે અને પવિત્રાત્મા છે નવી સ્વતમ છે સવ્યાસો કષ્ટ आणि तुझ्या भक्तांचो संगतीन तिका कर ककुळतीच्या बापा सर बुजवणाऱ्याच्या देवा तू सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनीक म्हण असो काढू जिवीताच्या उजवाडान बदलताय दुखां सुस्को तरल्या तुझ्या साखरांचे तुझी दायर दीस घाल म्हण कल्तेपणे प्रार्थना सर्वेश्वरा जा तूं आमचो आसरो आनी बळ ह्या दुखाच्या काळोखा आनी वेळा पातांव तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांती आमकां उबार तुझ्या पुतान आमच्या सोम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुन्हा जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें आमी ताच्या सस्तीन धावन अशें कर ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून येता तें आमच्या भावा भयणी कडेन आमकां एक पटाय क्रिस्त आमच्या सम्या मरी पात आमच्या बापा Thank you.
पान संको तीस अनिंदोन गीत संको ये 40 प्रवेश किता कमे उबे रव्या सुम्या मंदिर तुझे सोचाक बो सुंदर ते उगम शान समाधानाचे या तुझा मंदिरान जमल्या तुका वंदुचा हर सोचा सुम्या दळबाराचा अत्मो मोजो आज बो आशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वर तुमचे सवे अस तुमचे सवे असो. ख्रिस्ती मगच्या भावन बहिणीनो जी येतल्याव आम्ही जी येतल्याव स्वाम्या संगी आम्ही जी येतल्याव हो आमचो बरवसो सावन आसा देवादीन डेंझेल दांतीस वो संवसार सण सर्गी चार हजार तिणें पॉयंट आरंभ केला. हें पॉयंट सुगम जावन दी तशेंच सर्गीचो बाप जेजू ख्रिस्त सर्गी चार हजार तिका स्वागत करून दी म्हणून आमचें मागणें जावन दी. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवन च्या पयलें आमी केल्ले सरपद कसो उगडास काडया पावो तें भोगसणें जोडून ह्या मिसाच्या बलिदाना तयाराय करया. हांव पात्की सरपदा देवा म्हजो गुन्यांव सारू संतान मनान चिंतून तोंडान सारू वायट धर्म आनी बरें सडू हांवें जायती पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासो बगे सदां संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करू आमची पातकां बोगसो आमकां सस्नाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर प्रार्थविया सर पदवेदरा देवा आमच्या बापा तुजो पोत मेलो आनी मरणान तो पुना जिमान जालो म्हणून भावार्थान आमी वळखोन घेता. ताचे सवें मोरून गेल्ले आमच्या भयणी ताच्या सवें संतोशान पुना जिवान जावंक पावक ह्या आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याचे कोटान जियेता आणि राजवर्ष लयताय सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सां पावलोन रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावां भयणीनो आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हणची येना वा आपणा खातीर मोराना. आमी जी येतो जाल्यार ते सोम्या खातीर
आमी मरता उजल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्या चिंस कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो आमकां सोमेस्तांक देवाचे नीती सद्रे हुजीर जरतेक रावंक आसतलें पवित्र पुस्तकेंत बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर हांव जिवन देव हर एकलो म्हजे हुजीर दिंब्यांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबार देवाक वाखणटलो तर आमी हर एकल्यान देवाक आपआपले लेख दिवचे पडटलें देवाचें उतर हें जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीराव सलतोलो जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीराव सलतोलो हांव एक निर्भागी अशें हांव म्हणटाना सयत हांव बरो शान सासलो सर्वेस्पराच्या दोळ्या हुजीर ताच्या भक्तांचे मरण भोव स्वादी जिवंताच्या गावा सोम्या हुजीर साकर हांव तुजे साकर नी सोपूत मुझो सांकळे तुवें मोडून उडयल्याय हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाक वडवी कातलो जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीराव सर्वेस्पो तुमचे सवे आस तुमचे सवे आसो मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सम्या लोकासो जोम पळोवन जेजू एका दोंगरा चडलो थंय तो बसनासतना ताचे शिस्त ताचे जसीन आयले थंय तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो आपूण दुर्बळे म्हूण जाण आसा तीं कितलीं बगीं सर्गींचें राज तांचें रुदान करतात तीं कितलीं बगीं देवूच तांकां बुजयतलो सादी बळी कितलीं बगीं पृथ्वी जाताली तांचें दायज देवाची खुशी करूंक भुक येतात आनी तान येतात तीं कितलीं बगीं तीं दादोशी जातलीं दाय दाखयतात तीं कितलीं बगीं तांकां दाया मेळटली
नितळ मनाचे कितले बगी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितली मगी ताका देवाचींच भुरगीं म्हणटले. नितळ पासत दगदणे भक्तात तीं कितली मगी सर्गींचे रास तांचे देवाचे उतर हे वाकरणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मगच्या भावनान मेळ्ळी न्हू. आमी आमच्या समाजेंत कोणी देवादीन जाल्यार आमच्या मतीक येवचें पयलें सवाल ती कशी देवादीन जाली, तो व्यक्ती कसो मरण पावलो गे म्हणून. हें एक सवाल स्वाभावीक जावन आमी हेरांगे उसारचें जावन आसा. वय मरण जावन आसा एक उतरवणी. ह्या संवसारांतावन अनेका संवसाराक आमी मेट काडचें आनी एक पयन करचो पळोवंक शकना. मरण आयल्यार मात्र देवाक आमी रूप रूप पळोवंक शकतले. भयल्या दोळ्यांत आमकां देव दिसना जाल्यारय आत्मीक तरान देवाक आमी पळोवंक शकता. वय आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले सां पाऊल आमकां सांगता आमी चियेल्यारी आमी मेल्यारी आमी सोमयेचे जावन आसा म्हणून. सोमी आमकां खुद्द पळोवंक मेळटलो. आमी केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर तो आमकां सर्गींच्या राजान स्वागत करतलो. हर एकल्यांक आमकां आमचे मिसांव अके जाल्ल्या उपरांत सर्गींच्या राजाक आमी फाटीं वसोंक जाय. जेजू ह्या संवसाराक आयलो आनी ह्या संवसारांत सर्गींच्या बापाचें काम ह्या मिसांव ताणें मुंदास मेले. ह्या संवसारांत ताणें सभा जाणांक बरें केलें, कुळड्यांक दीस दिली, तशेंच थोड्यांक सोलोशें केलें, तशेंच भुकेल्यांक ताणें खाण दिलें, केप्यां आयकशें केलें, पिडा शिडा ताणें गूण केली. हें जावन आशिल्लें मिसांव. आनी जेसून हर एकल्यांची पातकां बोगसून तांकां सर्गींच्या राजाची वाट दाखोवन दिली. आनी हें मिसांव जेसून ह्या संवसारांत केलें आनी उपरांत ताका मरण आयलें. कित्याक तो एक मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. आपणाचें म्हणजे आपूण मनशा सांगता आसा म्हूण दाखोवच्या खातीर तोय मरण पावलो. 30 आनी 3 वर्सां ह्या संवसारांत आपणाचे मिसांव ताणें मुंदास मेले. वय मगच्या भावन आनी भयणी न्हू, जेजून जेजूक मरण आयल्या उपरांत तो तसोच ह्या संवसारांत उरोवना. ताका बापान पुना जिवंत केलो. आनी हें पुना जिवंत करन आमकांय हर एकल्यांक पुना जिवन पण आसा म्हणून दाखोवच्याक तो सबा जाणांक दिश्टीक पडलो. जिवनपण आनी जिवीत कोण म्हाका सत्मंता तो सासनाक मोरासो ना म्हणून. वय मगच्या भावनान भयणी न्हू, ताचें मिसांव ताणें अखेर केलें आनी सर्गींच्या बापाच्या उजव्या बसून आज तो राजवट गी चलयता. वय आमकां हर एकल्यांक एक मिसांव दिलां. हर एकल्यांनी तें मिसांव संपोवन जाल्ल्या उपरांत ताणें पाटीं सर्गींच्या राजाक ताणें वसोंक आसा. देखून मगच्या भावनानी भयणी न्हू, मरण जावन आसा एक उतरवणी आनी मिसांव अके जाल्ल्या उपरांत ह्यो संवसारांत ह्यो संवसार उतरोवन आमी अनेका संवसाराक वसोंक आसा. ताका म्हणटा आमी सर्गींचें राज म्हणून. वय देवादेन आमची भयण ह्या संवसारांत जावन अनेका संवसारांत गेली. ह्या संवसारांत देवान तिका एक मिसांव दिल्लें. तें मिसांव तिणें जारी केलां म्हूण आमी संगीत. कसलें मिसांव तें? ह्या संवसारांत एक कुटुंबांत जियेवचें. कुटुंबांत जियेवन आनी आपणाच्या तांके प्रमाणे जेजून कितें केलें तसलें मिसांव तिणें केलां म्हूण सांगीत. कसलें मिसांव गे म्हळ्यार भुकेल्ल्यांक खाण दिवन तिणें आपणाचें मिसांव जारी केलें. तशेंच पिडेस्तांक कुमोक दिवन आपणाचें मिसांव तिणें ह्या संवसारांत जारी केलें. तशेंच कोणी कश्टता जाल्यार तांच्या कश्टाक ती पावली. कोणी भुकेन आसा जाल्यार
तांकां ती पावली आनी अशें तिचें आपणान दिल्लें मिसांव ह्या संवसारांत तिणें जारी केलें. आज ती अंग ह्या संवसारांतां सर्गींच्या राजाक तिणें पैंग आराम केला आनी आमी सर्वांनी तिचे बसत मागोंक जाय. कित्याक ह्या संवसारांत मनीस जावन जियेत आसतना ल्हानशे ल्हानशे सुखी आमी कंडी जावन करता आनी ह्या सुखीचें भक्षणें तिका मेळोंक जाय आमच्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं तशेंच आमच्या मागण्या वरवीं. सकाळी तिची पातकां भक्षणें ती जोडतली आनी सर्गींच्या राजाक ती पाटी वेतली. तर मगाच्या भवनान बेणीनू तिच्या बसत आमी मागता आसतना हांगासर जमा जाल्यार आमी समेस्तांनी आमच्या बसती आमी मागची. एक दीस आमी सर्गींच्या राजाक वचूंक आसा कित्याक आमकां मरण खचीत हर एकल्या मरण ते येतास पूण ती वेळ घडी केदळां कितें म्हणून आमी नेणाव सर्गींच्या बापाक सर्गींचो बाप मान जाणा. तर देखून आमी तिचे बसवत मागची आनी तिची सर पातकां दोन वचून तिका सर्गींचे राज देव पावो करून दी. देवाक रो मुखामुखी पळोवचें मुखामुखी भेट जावचें तिका भाग पावो जावं दी. तशेंच जेजू तिका सर्गींच्या राजान स्वागत करून दी कित्याक जेजूचो पाटलाव तिणें केल्लो जेजूचें मिसांव तिणें केल्लें आनी हें सर बरेपणा खातीर देव तिका सर्गींचें राज तिका पावो करून दी. तर मगाच्या भवनान बेणीनो तिचे पसून आमी मागया आनीक देव तिका सासणेक सुख दिवन दी. आमेन. आतां आमी उबी रावया आमची भावार्थाची प्रार्थना आमच्या सर्गींच्या बापा भेटोवन दिव्या आनी हांगासर जमा जाल्ल्यांचेर आमी प्रार्थना करया. दयाळा बापा, संसारेची निसवण गेलेल्या समेस्त आमच्या गोवळ्यांक धार्मिकांक आनी बावडत्यांक ससान विशो दी म्हणून आमी तुजे कडेन परतता. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. काकुळदारा देवा, पवित्र नाना ससान जिनेची जमिनी जोडलेल्या आमच्या भयणीक डेन्झिलाक तिच्या पदकांचे भक्षणे दिवन ससान विशो दी म्हणून आमी तुजे कडेन परतता. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. सर्गींच्या बापा, क्रिस्तच्या पुन्हा जीवनपणांत वांटिल्ली जावंसो दृढ भरवसो आसून ससनीक विशेवा गेलेल्या सर आमच्या भावा भयणीक आनंद प्रकाश आनी पूर्ण शांती लाभय म्हण परतता. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. जीवन देवा, मरणाच्या आंतुळणार असलेल्या समेस्त आमच्या भावांक आनी भयणीक तुज्या अपरमीत काकुळचेचो अणभव भोगून दी. बावडटाच्या भुजवणेन तांकां बरो आनी तांच्या कश्ट आनी ससाण जिनेसो बरवसो उपजय म्हूण आमी तुजे कडेन परतता. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. भुजवणेच्या बापा, सरलेल्या आमच्या भयणीच्या कुटुंबाच्या सर सोंद्यांक बावडटाच्या भुजवणेन बरो. मरणा वरवीं रितें जाल्लें स्थान तांच्या घरांत तूं भरती कर. तांचें दूख समाधान आनी बरवशान परिवर्तीत कर म्हूण मागता. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. मोगाळ बापा, जेजूचें कश्ट मरण जिवंत पण संभ्रमच्या ह्या बलिदानांत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक जिवंतपणाच्या भरवशान बरो. तुज्या उतरांच्या उजवाडान तुवें दिल्लें जिविताचें देणें तुज्या महिमे पासत आनी पेल्याच्या सोडवणे पासत मोगान बावडतान आनी सेवेंत सुफळ कर म्हूण मागता. आयकमचें प्रार्थन येस. सर पदवेदर आनी सस्नाच्या देवा, आमी उसाली खालती प्रार्थना तूं मानून घे. आमच्या भयणीक सर्गींचे रास फावो कर. तांच्या कुटुंबाक भुजवण दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्तांच्या सम्य मरिफात. पान संको 309 वदानी 9 U27. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेन मोजा सुखाचे दुळीन पडून वेच्या पयले करतूं ते तुज्या मोगाचे दैवीक फुलां जिल्या तुज्या सैबीक जिणये वरवीं मोजा
पेक्षा पहिले करतो ते तुझ्या मोगाचे. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदा देव बापाक मनता दसले सा म्हूण मागा ते तुमच्या हातांत बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्के भविसभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घे. सर्वेश्वर आमच्या कनवळ्या बापा तुझ्या साकाणीच्या सडवणे पसत आमी तुका हे बलिदान समर्पण दिता. जेजूक आपलो सडवण दार म्हणून तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो. तिका दयाळ मुन्सिबेदार कसो आतां मेळ्ळो म्हणून नम्रतेन आमी तुजे लागी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेश्वर तुमचे सवी आस तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारव्या. सर्वेश्वर आमच्या देवा देन वसव्या. वय अशामी करूं फावो सर्वेश्वर पवित्र बापा सर पदवेदार आणि शासनाच्या आदेवा सरकाळी आणि सरते जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवी आम्ही तुका दिन वसूंक फो कायदो आणि तीस आणि आमच्या फायद्यास मोळांतलो जिवन जाल्ल्याची चोरवी आमकांय बागी पुना जिवन पणसो भरोसो उदेलो. मरण कोणाक सुखना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमा जिविताची बसोवणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेश्वरा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सरना तें बदलता. ह्या संवसारांतले मिडर मोडून वेता आनी सर्गा सोसना निवास ताया जाता. देखोन आतां देव दुता बराबर आणि सर्गीच्या सदळबरा सांगती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. पवित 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 दळपारांचो सर्वेश परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या बापा. खरंच तो पवित्र तंतू सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्रात्म्या दडून ही देणे पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जावं तुवें आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कशेन कस वरस सुवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी कयात ही म्हजी कोर तुमचे पसत समर्पणची. तेच परिचय बंद जातच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वसू ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेया तेण्यांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज. नव्यानी सस्ती खरराचें हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत तें वरवतले हे म्हज्या उगडासा करात. भवर्त सगट परगट उब्या जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत तसो उंडो ही सोडवणीची काल सुखा समर्पण देता.
तुझे मुखार येऊक आनी तुझी सेवा करूं, आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन मस्ता. आनी जेजूची कूड निरग सेवतना मस्त मेस्ता पवित्रात्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्या आपल्या जिमेचेर विस्तर ज्या पवित्र विसूक दास करे. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटर पावलो आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वडय. सर्वेश्वरा तुज्या सक्राची डेंजिला चिका कूद कर, तिका ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन मेलाय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशेंच ताच्या बरोबर ती पुनाची वन जावं, पुनाची वनपणाची बरवो सो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी सगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचडीत मुखामळ पळोवं पावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे मये संगती तसो पदे भगवान जुजे भगवान धम दत्तांनी सर काळी सुखामन वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तर सांगता तुजी महिमा गावक आमकां पावो कर. जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदा अर बापा सर्वंदननी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून त्यांचे केलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवे जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणें पडोंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वेटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितास वसकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदराची सुख्रिस्ताचे बरोबर शान उतरेतले आमकां तुज्या उदका कोतीन सर पदकांतले सुटे आनी सर अखंडांतले वटे. कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सम्याचे जो क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचे न्हय पय सभेच्या भवर्थाचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोठां सांबाळ. तुमची येताय आनी रजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सम्याची शांती सुद्दां खाल तुमची सवय आसो. माय मगसो करून एकामेकां शांती दिव्या. देवाचे शळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा पुनाची वान जेजू. आमकां हर एकल्यांक पुनाची वान पण आसा म्हणून ताणें बसोवणी केल्या. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या आमी सुभागे. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांतच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची पानसंको 150 D27 सोम्या बुके नामी आईल्या तुझे कांडी अमका
प्रातव्यम सिर्गींच्या बापा या आमच्या संसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें, तर ह्या पवित्र जेवणांत
तुवें पोसलेले आमच्या भयणी सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाच्या साली प्रमाणे पाळटासतना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्ताच्या वर्गान पुन्हा आजीवनपण अविनाशी करू तिचो आत्मो भगवंताच्या जम्या मेळो अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पसंतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवळ्याच्या कंद्या सस्नीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वायभाव आनी भगवंताचो सांगात तिका पावो जावं आतां आमी बसोव्या श्रद्धांजली आयकोव्या ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮನೆ ಹೇ ಉತ್ತರ ಈಗ ಮಲ್ಗಡ ಸಾಹಿತಿಚೆ ಆಯ್ಚ ದಿಸ ಹೇ ಉತ್ತರ ಬರಾತರ ದೇವದಿನ ಡೆನ್ಜಿಲ್ ದಾಂತೀಸ್ ಈಗ ಲಾಗೂ ಜಾತ ಡೆನ್ಜಿಲ್ ದಾಂತೀಸ್ ಮುಳಾನ್ ಸುರತ್ ಕಲ್ ಫಿರ್ಗಜಿಚೆ सिप्रियन डिसोजा आनी दुलसिन डिसोजा हांच्या चौगां भुरग्यां पैकी तिसरी ती 1972 जानेवारी 26 तारखेर तिजें जनन पलाडका कोसेसांव वाड्याच्या एन्ड्रू डांतिसा लागीं 1999 एप्रील 17 तारखेर तिजें लग्न जाल्लें कुटुंब जिवितांत येशेल तांचें मोगाळ बाळ 31/8/2022 लगभग 50 वर्सां 7 म्हयन्यांचें आपली संवसारांतली जबाबदारी तिणें सांबाळून कुटुंबाक नवऱ्याक भुरग्याक वाड्या घरांक शेजाऱ्यांक मोगाळी जावन गुटान गरजेचो सहकार दिवन एकामेकाच्या गरजांक वेळा काळा प्रमाणे पावून काळजागतान तिणें संवसाराक आदेश मागलो आपल्या भुरग्याक वेळार 7 वरांक ट्युशनाक तिणें धाडलां उपरांत 9वेनाकी तिणें धाडलां हांगासर 9वेनाचें मागणें जावन आसच्या चडुणें 9:30 वरार तिच्या पतीचें तिका फोन येता आनी हेंच तिचें निमाणें उलोवणें जावन आसता आपल्या भलायके विशांती थंय उलयल्या नवऱ्यान आस्पत्रे वचून तिका सलाहाय दिल्या परत 9:35 फोन करताना ती आमचे तावन नान जाल्या आनी तक्षण कुटुंबादारां लक्षरी आशिल्ली शेजारां तिच्या घरा पावल्यान वाड्या घरान तिच्या घरा पावल्यान आनी तिका आस्पत्रे वेलां आनी डॉक्टरान लगभग 11 वरार तिचें मरण घोशीत केलां नवरो तिचो कुटुंबाच्या हिता खातीर परगांवांत वावुरता तरी निरंतर फोना द्वारे तिच्या कडेन उलोवन आसुल्लो निमाणे घडये आस्पत्रेक व्हरूंक तिच्या गरजांक पावोवंक वाड्यागारांनी कुटुंबदारांनी दिल्लो विशेश सहकार आमी हांगा वाखाणता तिका आमी सस्नाचो विशव मागता आदेवस तुका भयणी दुखेस्त कुटुंबाक आनी प्रत्येक तरान एन्ड्रू
येशल तिजी आवय बापय भाव भयणी तुमकां सरस्पर देव कुटुंबान तिच्या मरणा वरवीं जाल्लें रितेपण सोसूंक आदार दिवं दी म्हूण मागता हांव. देव बरें करूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हांगासर श्रद्धांजली भेटयल्या श्रीमान विक्टर कडंदले ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा वाड्याच्या गुरुकाराक आनी वाड्या घरांनी प्रत्येक जावन बरी जबाबदारी काण घेवन तिका म्हणजे जाता तितल्या मापान सहकार दिला तांकां हांवें देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या 9 तारखेर शुक्रारा दीस 9:30 वरार मिसाचें बलिदान तिचे खातीर दवरलां आनी हेंच तुमी इनविटेशन समजून काण घेवन तिच्या 7व्या दिसाच्या मिसाक 9 तारखेर शुक्रारा 9:30 वरार मिसाच्या बलिदानाक हाजर जायचें म्हणून तांच्या घरच्यांनी उपकार मागला. आतां आमी उबी रावया. देवाच्या बागे वंदानो तिच्या दारा येया सर्वे स्पोराच्या दूतानो तिका मेळोगेयात आत्म्याक तिच्या स्वागत देवन आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. क्रिस्त ते मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त सांगता पुन्हा जिवंतपण जातली म्हणून तीर बरो शान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तिका सभार तेण्यांनी तुवें बरयलें अशें तुज्या उद्धार मनाची आनी क्रिस्त ते भक्ताच्या एकवटाची खुणां जावन दिली देखून आमी तुका आदीन वाचता. सर्वेश्वरा आमचें प्रार्थन तुका कोतीन मानून घे. तुज्या साकारणेक सर्गींची दारां उगड. आमी ह्या संवसारांत आजून आसा तीं भवताच्या उतरांनी एकामेकां बुजवण देशे कर अशें क्रिस्त सवें पावन तुज्या संगता आनी आमच्या भाव भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकां जियो. क्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमीन. देव दूत तुका वैकुंठांत घेवन वरूं तुज्या येण्या वेळी रक्त साक्षी तो स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुसलेम शेरा सुवाते खावेता
Thank you.
प्रार्थुया स्वामी जेजू क्रिस्ता तीन दीस फुणान विषय घेवन विश्वास दवरल्याचे फोण तुवें पवित्र केल्याय. जरी कुडी निकेप उपकारतात तरी पुन्हा जिवनपणस भरोसो वडयतात. हे आमचे प्रार्थना तूं मानून घे. ह्या फणान तुज्या सकाळी शांत विश्व मेळो. तुस आमचे पुन्हा जिवनपणान जिवीत देखून तिका पुन्हा जिवन करतास. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान शास्त्री प्रकाश भगवत तिका पावय. जो जी येताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. आमच्या भयणीक ह्या संवसारांतली आपणा सरसी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कोड मातयेक आमी लायता. पूण मेल्ल्यान तो प्रथम जिवान जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारखी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भयणीक स्वामीच्या आदीन करूया. स्वामी आपल्या शांतीन तिका वेगो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुन्हा जिवान करू. आमच्या भयणी पासून आमच्या स्वामी जिजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें हांव पुन्हा जिवनपणान जिवीत. म्हाका सत्मानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तें जियेता आनी म्हाका सत्मानता तो सोंसना मरो आसो ना. लाजराच्या पोंडान तूं रडलो सोमया आमची दुकां पसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय आमच्या भयणीक सस्ते जिवीत दी. आपले पाप रडल्या सोराक तुवें सर बसयले आमच्या भयणीक तुज्या राजान घे. आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरी नितळ केली आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या बगेन तुज्या जम्यान तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पसली तिका सर्गीच्या जेवणा बसय. आमच्या भयणी पसून आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्वेस परा आमी तुजे कडेन कल्तेपणी प्रार्थता. तुज्या साकारणीची काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसले. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ ते एक वटयली. तेच परी तुज्या काकुतीन सगळी देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात सस्नसो विषय म्हाका सोड गेले.
Thank you.
Yesus.